आयचो दीस स्टार्ट जाता राती कडेन हांव पॅकिंग कोतालें आनी मागीर बेंगलोर वचपाक ट्रेन आहलोली सो आमी एक सामान पयलीं दुसरे गाडयांक आयली आनी मागीर चेंज केली गाडी कित्याक तें सामान फिटू जायना जालें लगेच चड जालो सारकें बाय बाय गोवा रोजार बी केलें सगळे चोडया मागीर टाटा बाय बाय केलें आनी आमी भायर सोली रेल्वे स्टेशनाचेर वचपा सोमती लगेच तितू चड आहलोलो की आमी सारकी कांसां जाली थंय उबान थिंग दुसरे सायडीन वत म्हळ्यार पावान सारकी थिंग ट्रेनी सेटल जाली आनी मागीर डायरेक्ट गेली सोमती न्हिदो दुसऱ्या दिसा देबराची आमी पावली बेंगलोर पावल्या थिंग गोरम्यान सांगो नाका मागीर केली उबर आनी गेली हॉटला वाटे वचपा सारकी कांसां जालो रे बाबा आमरेचे मागीर सांयसा लेट आमी गेली एक लेकाको चलत थिंग बोगलेको एक लेक आहलोलो बरो दिसतालो सारको थिंग डक्स बी आहलोली सारकी मागीर येयली आनी मागीर आमी गेली राती कडेन मॉलां वचपा भायसोली मॉलां पावतना सांगनाका सारकें क्रिसमस डेकोर सारकें टॉप आहलोलें कित क्रिसमस ट्री आनी लायटिंग आनी सगळें सारकें बेस्ट आहलोलें मॉल सांगो नाका डेकोरेशन बी सारकें बरें दिसतालें मागीर आमी गेली मॉलां भितर आनी मागीर केलें आमी थोडें शॉपिंग अशी तेची भोवली मॉल सारकें वळालोलें तेक जालें आखो एक दीस पुरो आख्खें फूल मॉल आनी आमी रातीको गेलोली सांग चड भोंवपाक कांय मेळना थोडें बहुत शॉपिंग केलें थिंगा आनी मागीर अशी तशी भोवली चोयलें बी झुमर बी सारकें कास्ताचें आहलोलें सारकें टॉप आहलो सारकें मॉल कितें सांग तूं मागीर भायर पोतून येयली आनी म्हाजे पोतून बेश्टें डेकोरेशन बी चोयलें लूट जाल्यार सारकी चड आहलो थिंगा क्रिसमस न्हू सो चड आहलोली मागीर उबर केलो आनी घरा येयली कितू ट्रॅफिक आहलो बाबा सांगो नाका येयली घरा आनी मागीर गेली सा न्हिदो